साखळे नावेली श्री लक्ष्मीनारायण देवस्थानाचो वर्सुकी कालो जालो। हजारांनी भाविक देवाच्या दर्शनाक हजर आसले। नूतनीकरणा उपरांत नव्यान बांदिल्ल्या ह्या पाशाणी देवळांत हो पयलो कालो। देवस्थानाचो खजिनदार दत्तू गांवसान पुराय माहिती दिल्या। पळयात। नमस्कार, हांव दत्तू फटीगांव देवस्थानचो खजिनदार। आयज आमचो कालोत्सव ह्या निमतान सगळ्या भाविकांक आणि भक्तांक माये मोगाचो नमस्कार। सगळ्यांचे स्वागत। आयज आमचे हे देवूळ बांदून 10 महिने जाले। पयलो कालो आमी रिनोवेशन केल्ले। वरून 9 मार्च 2025 ह्या दिसा आमी देवळाचे उद्घाटन केल्ले, स्थापना केली। आणि पयलींचे जे आमचे देवूळ आले ते 560 वर्सां पयलींचे 560 वर्सां जाल्ल्या कारणान ते जीर्णय बी जाल्ले अशें आमकां दिसून येयले। त्या कारणान सगळ्या आमच्या गांवकारांनी एक मत केलें की देवूळ आमचें रिनोवेशन करचें म्हणून। आणि त्या रिनोवेशन कशें करचें हेजेर विचार जावन हे सगळ्यांचो एकमत जावन पाशाणी फातराचें देवूळ बांदचें अशें सगळ्यांचें एकमत जालें। आनी तें बांदून आयज 10 म्हयने जावन आयज पयलो कालोत्सव। आणि ह्या कालोत्सवाक सगळ्या भाविकांक परत एकदा नमस्कार। गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर।